मंडळाचे आम्ही सगळे जे रिप्रेझेंटेटिव्ह ते आता सीएमांक मेळून येले। आज माननीय मुख्यमंत्र्यान कलाराकड मंडळाक वेळ दिल्लो। एक 2-2.5 महिन्या पयलीं आमी तेजे कडेन वेळ मागलेलो आनी कांय आमचे डिमांड्स जे आशिल्ले ते प्रामुख्यान भितून कला अकादमीन जी कितें पडझड जाल्ली आसा तो कला अकादमीची आज जी कितें स्थिती जाल्ली आसा तेजेर व्हाईट पेपर दिवचो आमकां अशें म्हणून एक मागणी आसली आमची आनी ती मागणी प्रामुख्यान घेवन आमी आज मुख्यमंत्र्यांक मेळ्ळे। मुख्यमंत्र्यान परत तीच विनंती आमी केल्ली आसा की सरकारी सोडून कोण तरी रिटायर्ड जज अशी एक प्रमुख धरून ती समिती ताणें करची तेजेर विचार करता म्हणून आमकां एक मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें आसा। आनी त्या शिवाय जे मुख्यमंत्र्यान पयलीं आश्वासन दिल्लें असेंब्ली हावसात की आपूण कलाकारांची एक कमिटी करतलो, ती कमिटी येता त्या आठवड्याभरान खर्च जाल्ले आसा। सो ते 70 कोटी जे आसा तितलेच खर्च जाल्ले आसा, तेज्या वयर अजून जावंक ना अशें म्हणून आमकां सांगलां आनी ह्यान फुडें जावंक दिवचो ना। जे काम जाल्लें आसा आनी जर ते सबस्टँडर्ड जाल्लें आसा जाल्यार जेंच्यांनी केल्लें आसा तेंचे कडल्यानूच ते सारकें करून घेवपाचें असो एक डिमांड थंय आमच्या कलाराकड मंडळा तर्फे आमी केलो आनी ते सीएमान एग्री केल्लें आसा। बेजिकली आमी जी डिमांड केल्ली ताजे प्रमाणे आनी आयच्या मिटिंगे भितर सगळ्यांत बरी गजाल आमकां दिसली की सीएमान मिटींग आपयली फक्त आमचे बरोबर आयलो ना, तर थंय प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू सीएम आशिल्लो फॉर्मर आर्ट एंड कल्चर करपाक घेतली, ताजोय सगळो इन्क्वायरी रिपोर्ट जावचो म्हूण सांगलें। आनी आमी सीएमाक एक गजाल सांगली की आमकां दिसता की रिनोवेशनाच्या नांवान जें कितें करपाक घेतलें तें रिनोवेशन न्ही तर तें डिमोलिशन प्लॅन जाल्ल्या भशेन सगळें काम जाल्लें आसा। स्ट्रक्चर काबार जाला, सावंड काबार जाला, लायट्स काबार जाल्यात, ह्यो सगळ्यो गजाली तांकां वेवस्थीत सांगल्यो आनी त्यो सांगतकर सीएमान आमकां जें उतर दिल्लें आसा आनी जें थारायलें त्या शिवाय आयआयटी खंयची आयआयटी तेणें सांगलें ना पूण आयआयटीक सांगल्या रिपोर्ट करपाक, त्या आयआयटीचोय रिपोर्ट ह्या गजालीचेर येतलो, जें काम जालां ताजेर आयआयटीचो रिपोर्ट येतलो। पूण ताज्या शिवाय सीएम स्वता सांगला की ह्या फ्रायडे पर्यंत आपूण एक कमिटी अपॉइंट करतलो, जमता जाल्यार ह्या आठवड्याक वा फुडल्या आठवड्या भितर आपूण कमिटी अपॉइंट करतलो। ह्या कमिटीचेर कला दाखण मंचाचे मनीस आसतले, चार्ल्स कुरोया फाउंडेशनाचे मनीस आसतले, बाकी म्हणजे ऑफिसर्स आसतले, जीएसआयडीचे रिस्पेक्टेड मनीस अपॉइंट केल्लो आनी ताजे अंडर ती कमिटी केल्ली आनी त्या कमिटीन सगळे रिपोर्ट सगळं तयार केल्लो। तशी तरेची कमिटी करची, कमिटी हेड करपा खातीर गव्हर्मेंटाचो ऑफिसर आमकां नाका, कमिटी हेड करपा खातीर कोण तरी असो एक रिस्पेक्टेड मनीस आसा तो मनीस आनी बाकीचे सगळे एक्सपर्ट घेवन हाजी ही कमिटी तयार करची। जे ताणें मान्य केलां की आपूण त्या गजालीचेर विचार करता, कोण कमिटीचो मेंबर ते सांगा, आमकांय ताणें सांगलें जाय जाल्यार तुमी नांव सुचयात आनी तेय बी। कॉन्ट्रॅक्टराची जबाबदारी ती आसता 5 वर्सांचो आसता, काम करून सोंपना 5 वर्सां पर्यंत तांणी ताजे ऑलरेडी थोडे पयशे जे आसात ते विथहोल्ड करून दवरिल्ले आसात आनी त्याच कॉन्ट्रॅक्टराक सगळ्यो गजाली जाग्यार घालपाक लायतले हें सीएमान आमकां उतर दिलां एट नो एक्स्ट्रा कॉस्ट। कॉन्ट्रॅक्टराच्या पयशांनी ते सगळ्यो गजाली जाग्यार घालतले हें उतर तांणी आमकां दिल्लें आसा आनी तें जातलें अशी आमी हांगा अपेक्षा दवरतात। आनी त्या हातूंतल्यान सद्याक सरकार जें कितें करता तातूंत भितर कितें करता, कसलीच पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट जायनासतना जेन्युइन आर्टिस्ट त्या तालुक्यांतले जे आसा तांकां घेवन एक मॉनिटरींग कमिटी स्थापन करची सरकारान आनी ती मॉनिटरींग कमिटी ह्याय बी स्ट्रक्चरांचेर, कारण वास्कोचें खबर आहा आमकां कितें जाल्लें, वास्को परत नव्यान करपाक घेतलें, राजीव कला मंदीर मोडून परत बांदलें, थंय परिस्थिती जाग्यार घालपा जाय। ह्या गजाली खातीर आर्टिस्टांची आपलो अशें समजना, उलट हो इश्यू आतां सुरू जाता आनी आतां ती कमिटी कशी घडटली, त्या कमिटीचो कोण हेड करतलो, ते कमिटीचो रिपोर्ट कसो सारको आसतलो काय ना हें सगळें आनी ताजे बरोबर आमी तांकां डिमांड केला हें सगळें करतना जे सीएमान मान्य केला की ह्यो सगळ्यो गजाली कला अकादमीच्यो जाग्यार घालसर कला अकादमी फुल फ्लॅश्ड त्या कॉम्प्लेक्सांत सुरू जावची ना। मदीं रिपोर्ट आयिल्लो की कोण तरी कला अकादमी मिनिस्टरान अनावन्स केल्लें की कला अकादमी फुडल्या म्हयन्याच्यान रोखडीच सुरू जातली म्हणून, कारण थंय त्यो सगळ्यो गजाली डॅमेज जाल्ल्यो आसात, तांकां थंय फंक्शन जावपाक मेळपाना अशी तरेची परिस्थिती आहा आनी मागीर सगळ्यो गजाली ऑफिस उरतकर परत मागीर तांकां हागोवचें पडटलें। ताजे पयलीं सगळ्यो गजाली सगळ्यो गजाली येतल्यो, त्यो सगळ्यो गजाली ताजे नंतरच स्टार्ट जातल्यो हें सीएमान आमकां उतर दिल्लें आसा। सो आमचे खातीर दीस इज अ बिगिनींग नाव आमच्या एज्युकेशनाचो पयलो टप्पो हांगा जो आसा तो पयलो टप्पो आतां सुरू जाता, तो कसो जातलो तो आमी पळयतले आनी ताजे नंतर आमची मुखाल्ली स्ट्रॅटेजी आसा ती आमी थारायतले।
तुमचे भितरले कोण असतले भितर म्हाका एक सांग, जर आता ही कमिटी करतली, तुम्ही जे कलाकार जे काम जाला त्याच्या भितर कलाकार काय हॅपी ना, सो ही जी कमिटी आसा ती कामाचे म्हणजे साऊंड सिस्टम हिची चौकशी करते, गैरव्यवहाराची चौकशी करते. ही कमिटी बेसिकली थंयचे जे कितें स्ट्रक्चर आसा नंबर 1, मागीर थंय बाकीच्यो तुगेलो एसी प्लांट, साऊंड, लायट्स आनी कितें ह्यो सगळ्यो गजाली रिस्टोर करपाच्यो, बॅक टू रिस्टोरेशन ज्यो आशिल्ल्यो त्या सगळ्या गजालींतल्यान त्या गजालीची जी आसा ती सगळी चौकशी करतले. मागीर त्या चौकशी भितर कितें येतलें की पयलीं कला अकादमी भितर कितें आशिल्लें, आतां कला अकादमी भितर थंय कितें जालां रिनोवेशनाच्या नांवान, ओके, आनी तें आयलां काय ना हें सगळें त्या रिपोर्टा भितर येतलें. आमी थंय आसात, आमी डेफिनेटली त्यो गजाली मागतले. तातूंत भितर ऑटोमॅटिकली त्यो गजाली येतल्यो ज्यो तुमी विचारता सगळ्यो फायनान्शियली इरेग्युलरिटी तर आमी सांगला, एक पयसो एक्स्ट्रा सॅटिस्फॅक्टरी मीटिंग सी मिटींग अशी की एक मिनिट मिटींग अशी की आमी जे कितें डिमांड केल्ले ते डिमांड तांणी आमचे आयकून घेतल्यात आनी तांणी एक रिस्पॉन्स दिल्लो आसा, ओके, हें जातलें म्हणून. सो आज तो रिस्पॉन्स जो दिल्लो आसा तांणी, तो रिस्पॉन्स जो पर्यंत तडीक लागचो ना तो पर्यंत कोण सॅटिस्फाय आसतलो. उतराचेर कोण सॅटिस्फाय आसना, शेवटी एक्झिक्युशन जाता ताचेर सॅटिस्फाय. वन मोर थिंग इज दॅट तुमची मिटींग जाली, सीएमाक मेळ्ळे, मिनिस्टर आसोंक जालो दिसना तुमकां? सी आमी मागिल्ले की सगळ्यांक घेवन येयात, ओके. आता कशें आसता, फायनली कावन्सिल ऑफ मिनिस्टर्स इज लिगली ऑल्सो फॉर नेम्स. सगळ्या गजालीचो हेड हो मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टरच आसता, आनी चीफ मिनिस्टर जो आसता तो चीफ मिनिस्टर कांय लोकांक रिस्पॉन्सिबिलिटी वांटून दिता आनी तो तांचेर विश्वास दवरून काम करता. घडयेत कोणाचेर विश्वास आसा विश्वास ना त्या प्रमाणे तो आपयत आसतलो नासतलो, बट फायनली ही इज रिस्पॉन्सिबल फॉर एव्हरीथिंग लिगली. तुमकां दिसता विश्वास त्या प्रमाणे तांणी आपले लोक आपयले आसतले, कळ्ळें न्ही. इट इज अप टू हिम हूम टू कॉल फॉर दी मिटींग अँड हूम नॉट टू कॉल फॉर दी मिटींग. आमचे खातीर महत्वाचो लिगली इज चीफ मिनिस्टर. काउन्सिल ऑफ मिनिस्टर्स इज लिगली नॉट रिस्पॉन्सिबल. काउन्सिल ऑफ मिनिस्टर्स इज नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस थिंग्स. It is chief minister who is responsible even for each and every minister. So chief minister was there. That was the main thing. Our demand. Why we are demanding meeting with chief minister? Because chief minister is the whole and soul. So last time फाटल्या दिसांनी जे allegation minister जाता then chief minister is responsible म्हणतात. Chief. We always said government is responsible. Government is. We never said that one Govind Gowde is responsible because the and we told him also that this committee. I mean that specific starting एक सांगले. Why we want somebody else? Because his PWD ministry is involved in this. They are the executing agency. They are the people who floated the tender. They are the people who are monitoring it. It is PWD who is doing it. Okay, it's just art and culture was just coordinating the thing. Main thing is PWD, which is right now headed by chief minister. So CM has given you assurance. What happens to EP now? आता EP हा नाही का डेढ़ महिना. What do you mean? If that CM has to do. We are not. No. I'm saying until and unless everything is put into place, it will not. That is up to him. What we have demanded is we have demanded. Yeah, correct. आणि CM has agreed की जोपर्यंत सगळी गजाली जाग्यार पडचे ना तोपर्यंत कला अकादमीचो फुल फ्लेज कॉम्प्लेक्स सुरू जावचो. कला अकादमीचो right now the performances are going on. You feel that before the start of EP this will be. It is up to them. No, you feel this ज्या भाषेत परिस्थिती आहात. कला अकादमी भितर फायनली कितें जाता, कला अकादमी भितर एडमिनिस्ट्रेशन आसता, क्लासेस आसतात, लायब्ररी आसता, बाकीचें कितें आसता, ह्यो सगळो कॉम्प्लेक्स थंय हाडपाचो आसा. तो कॉम्प्लेक्स तो पर्यंत थंय हाडचे ना. ओके, इवन इफीच्या टायमार कितें जाता, इफीच्या टायमार एफ एंड गव्हर्नमेंट ऑफिशियल्स इट इज हॅपनिंग, देन वी आर गोइंग टू सी व्हॉट हॅपन्स. नाव सजेस्ट करतले कितले पर्यंत सजेस्ट करतले नाव ते कमिटी हेड आणि सांगला जाय जाल्यार बेसिकली ही हॅज टू डिसाइड. He has to decide and he has agreed to think over that demand because we said that government officer कोणाकच नॉलेज ना ह्या गजाली विशीं. तो असो तरेचे मनीस हाडून थंय अपॉइंट करा. काणकोण त्यांना रवींद्र भवन बांधले, त्यांना 50 कोटीचे भितर बांधले त्यांना आणि आता कला अकादमी त्यांना रिन्यूअल घेतले 70 कोटीचे. ह्याच्यात कितें म्हणटा तुम्ही? ना आमी ताचेर कांय स्टडी केली. We also asked CM what is the status of the open air auditorium. आता एक वर्ष झाला मोडला, कितें स्टेटस आसा. तेणेन सांगला की आमी अजून प्लॅन करूंक ना, प्लॅन करतले म्हणून. आता आनीक टाइम लागतलो ते ओपन एअर बांधपाक. सो दिस इज फॉर युअर नॉलेज पासून गमपाक की ओपन एअर ऑडिटोरियम इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर पेंजिम पीपल आणि तालिगांव राहतात कित्याक भुरग्याचे ऍक्टिव्हिटीज जाता, एन्युअल डे जाता. सो फॉर एव्हरीवन टू नो की the chief minister has not yet intervened into it की ते प्लॅन करपाक जाय, कित्याक ते म्हणटा की सारखे जावपाक जाय.
एज पर द चार्ल्स कोरिया काइंड ऑफ लेआउट न्ही पूण इतलो टायम 1 वरस लागता प्लॅन करपाक. सो आमची मागणी आहा की बेगीन करपाक आनी टू प्लीज एक्झिक्यूट इट एट द अर्लियस्ट बिकॉज वी एज सिटीजन्स वॉन्ट दॅट ऑडिटोरियम टू बी ऑपरेशनल विदिन अ इयर्स टाइम. So let's see. We will keep inquiring this as and when. So this is a question that we also ask. थँक्यू. Thank you. कला राखण मंडळाचो कोण मेंबर आसतलो त्या कमिटीन तुम्ही सजेस्ट करतले? 2 मेंबर कला राखण मंडळाचे, त्याशिवाय एक CCF आसा. स्पेसिफिक सांगला. अच्छा